भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरे फात ससनाचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्या मरे फात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. सकाळी चिपळा देवाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की आज हांवें तुका फरमायला न्ही दृढ आनी थीर राव. आज आयताराच्या दिसा आमी दृढ आनी थीर रावया. आमचो देव आमच्या संगत आसा. हर एक कश्ट अनवरान तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. जो कोण ताच्या संगत जियेता ताच्या दृढ पातयेणी दवरून रावता तो देव ताच्या आदार आसा म्हणलो अनुभव ताका भोगतलो. आज ह्या आयताराच्या दिसा आमी ताच्या मोगाची अनुभव भोगूंक जाय. ताचे सकत आमी अनुभव करूंक जाय. आमी दृढ आनी थीर रावूंक जाय. ताच्या मोगा लागीं आमी हारान आसतना एक जावन रावूंक जाय. त्या खातीर एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. ताचे भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्ताचें संरक्षण ह्या सकाळच्या वेळार मागया.
ताका आमी अर्घ दिवया. मोगाळा जेजू मोगाळा आमी जेजू, तुका अर्घ दिता. आमी तुका अर्घ आमी तुका दिता. वाकणटांनी दिन वाचता. आमी तुका वाकणटा आनी दिन वाजता. सोम्या जेजू सोम्या तुझ्या जेजू, भोव भगवंत अमोलीक रक्तान तुझ्या भोवभोगेवंत अमोलीक आमकां रक्तान नितळ कर. आमकां नितळ आमचो कर. आत्मचिन्ना कुडकुडीचे सर्विश्वे आमचो आत्मचिन्ह कुडकुडीचे सर्विश्वे आमच्या कुटुंबाच्या ससन्याक आमच्या कुटुंबाच्या सर आमी सन्याक रावचे घराबे आमी रावचे घराबे आमच्या आईचे सगळे हातागल्ले काम आमच्या आईचे सगळे हातागल्ले काम तुझ्या रक्तान नितळ कर. तुझ्या रक्तान नितळ आमचे कर. पोणस्कत काय पयस कर. आमचे उणेपणास काय सोम्या तुझ्या पयस स्पिरितान आमकां आयचे दिसा बोर. सोम्या तुझ्या स्पिरितान आयच्या दिसा तुझ्या आमकां बोर. स्पिरितान आयचे दिसा आमकां बोर. तुझ्या स्पिरितान आयच्या दिसा तुझ्या आमकां ध्यानान बोर. आयचे दिसा आमकां बोर. तुझ्या देण्यान आयच्या दिसा आमकां सगळ्या बोर. वायटतान आमकां निवार. सगळ्या वायटांतल्यान आमकां तुझ्या निवार. कृपेन आमकां भर म्हणून तुझ्या लागीं पारातून मागता. तुझ्या कृपेन आमकां बोर म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. जाणेकल्या गायनांतून भाग्यत असताना आमचे जिवीतच त्या सुमेच्या आमी समर्पित करूया. कळसादरा तूं बडयताय तूं बडयताय ये काळजान ये काळजान म्हज्या काळजादारान तूं बडयताय. काळजादरा तूं बडयताय बडयताय ये काळजान म्हज्या. ये काळजान म्हज्या परत एकवटणे काळजादारार तूं बडयताय. काळजादरा तूं बडयताय ये काळजान म्हज्या. ये काळजान म्हज्या गोपान तुज्या घेवंक आशेताय. गोपान तुझ्या घेवंक आशेताय. काशिताय गे गोपान तुझ्या मुक्ती म्हाका मुक्ती म्हाका. मुक्ती म्हाका मोती सुम्या म्हाका तुज्या मोगान म्हाका भर सुम्या सकाळीच्या वेळा. मुक्ती म्हाका तुज्या पदवेन म्हाका भर जेजू. मुक्ती म्हाका उंडो तूं सर्गीचो उंडो तूं सर्गीचो सागर तूं करपेचो पेटय काळजान मोगाचो वय उजो सुम्या जेजू. तूं सोनो बरवसो शेवट्या जिणेचो सदांच करता पाटलाव हांव तुजो घे सोम्या ही पातकां म्हजी दी सोम्या म्हाका काळात्म्याची गे सुम्या. गे सोम्या ही पातकां म्हजी गे सुम्या म्हाका खाण आत्म्याचे. सोम्या म्हाका काळात्म्याची आज ते दोन टेस्टमनी आमी आयकव्या. ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखाणया. त्रिएक देवाक सांव काल संतान अर्घ स्तुती होगला महिमा आनी मान. डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमी आमच्या कश्टा वेळा अकंताच्या वेळा पेटिशन घाल्ले आनी तुमच्या तावन आमकां देवाची उतरां मेळ्ळी आनी त्या देवाच्या उतराची बोळ आनी सगत अनुभव करूंक आमकां देवान फावो केले आनी आमकां ह्या संकश्टांत आनी कश्टांत हांव निवारले. देखून आमी देवाक काल संतान अर्घां दिता. आनी तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक प्रत्येक सन ब्रदर प्रकाश तुमकां आमी चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आमची साक्स अशी जावन आसा. म्हज्या घोवाक साबार वर्सांत हांव किडनी स्टोनाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले. साबार फावटी तो हॉस्पिटलान एडमीट जावन ताका 3-4 फावटी लेजर जाल्ले. फायनली ह्या फावटी 3-4 म्हयन्या पयले परत ताका किडनी स्टोन जावन ते ब्लॉक जावन युरीन इन्फेक्शन जाल्लें आनी तें इन्फेक्शन चड जावन ताका युरीन ब्लॉक जावन मस्त प्रॉब्लेम जाले आनी ह्या वेळार ताका एडमीट जायचें पडलें. आनी ह्या वेळार आमी पेटिशन घाल्लें आनी आमकां मेळिल्लें देवाचें उतर रिपीट करून आमी मागून आशिल्ल्या आनी ह्या मागण्या द्वारे देवाच्या उतरां आनी बळा द्वारे चड इन्फेक्शन ताचें क्लियर जालें आनी बऱ्या तरेन लेजर जावन ताका बरी भलायकी मेळ्ळी आनी तो फाटीं घरा येवन हातांक ताच्या खामांक वेता आनी देवान ताका बरी भलायकी दिल्या. ताचे क्रिएटीन लेवली चड जाल्ले ह्या वेळार शुगर चड जाल्ली. हर एका वाटेनी देवान राखून मेल्ल्याक आनी प्रत्येक जावन ताची किडनीची भलायकी ताका फाटीं दिल्या. देवाक आमी काल संतान अर्घां दिता. अर्घां जेजू तुका, होगलाम जेजू तुका, स्तुती महिमा आनी मान जेजू तुका. तशेंच तुमकां डिवायन मर्सी टिमागेर देव बरें करूं. कशें तुमी आमच्या पासून हर एका संदर्भार मागतात आमी तुमचे पासून
तुमच्या मिसा वावऱ्यापासून आणि तुमच्याही भलायकेपासून सदांच मागता. देव बरें करूं. हांव खन्नावरांतान साक्ष दिवन आसा. गेल्ल्या त्या ऑगस्टांत म्हजे मम्मीक पांय बोटाक घावो जाल्लो. शुगरा निमती बोट काडचे पडटले म्हणलें. आमी एजी हॉस्पिटलांत एडमीट आशिल्ल्या त्या वेळार प्रकाश ब्रदराच्या टिमाक पिटिशन घातलें आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनीत आसले. ह्या फेब्रुवारींत संपूर्ण रितीन ते घावो गूण जावन आसा. तशींच सर रितीन रिपोर्ट बरें येयला. देवाक अर्गा. 1 वर्सा थावन आमच्या बाडगे घराक कोणीय नासले. आतां सगळे घरा भरती जाल्ले आसा. तशेंच भांगराच्या कानाचे शिंडून घेतले. आतां तेय आमकां परतून मेळ्ळे आसा. इतले वर्ते उपकार केले देवाक अर्गा, स्तुती आनी आराधन. तशेंच डिवायन मर्सी मागणेच्या ग्रुपाचेर देवाच्या आशिर्वाद मागता. पांच भासोनी सकाळच्या वेळा जण एकले आमी सांगता म्हणया. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. Psalm chapter 72 verse 12. कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबांक, दुर्बळ्यांक आनी आदार नातल्यांक तो पावतलो. Psalm chapter 102 verse 17. निराधाराचे प्रार्थना तो ऐकतलो, तांच्या मागण्यांची तो बेपरवा करचो ना. Psalm chapter 107 verse 14. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली, तांच्यो सांखळ्यो ताणें तुटयल्यो. Psalm chapter 34 verse 7. सर्वेस्परांक भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. हे सकाळीच्या वेळा देवाचो दूत आमकां आदाराक आसतलो आनी तोच आमकां राखून व्हरतलो. परत आमकां 2 टेस्टिमनी परत आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. आज हांव देवान म्हजे जिणेंत केल्ल्या सर्व सांवांकार घालून म्हज्या पुताची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. म्हज्या पुताक टांगटाय आशिल्ले. डिसेंबरांत डॉक्टरान ऑपरेशन करीजे म्हूण सांगिल्लें. ऑपरेशनाच्या थोडे दिसा पयलीं हांवें डिवायन मर्सीक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी हे रिपीट करनाशिल्ले सदां न्हीत. डिसेंबर 29 ताका ऑपरेशन जालें आनी पुरा बऱ्या रितीन ऑपरेशन जालें आनी म्हजो पूत बेगीनच तांत दिसात सांजे रिकवरी जालो. आमच्या खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. Good evening. This is Naveen from Bahrain. I had sent a petition to Divine Mercy with regards to my final settlement, which I won the case against my previous employer 2 years back, but no positive signs from my lawyer or the previous employer with regards to paying my money. So I was to keep on following up, but nothing happened. But after I received the word of God from Divine Mercy, I started continuously repeating it. Within 2 weeks, I got a response from my lawyer that the opposite party, that is my previous employer, has agreed to pay my money. They wanted to sign a contract with me where they will pay me 10% initially, then 18 installments. So out of nothing, they agreed to pay my money in installments. So there is a sign of positiveness. After 2 years continuous follow-up, nothing happened, but the word of God moved them and changed their mind to pay my money. Because the money I have not received, but they are agreed to give me a contract where I can sign. So I am expecting the contract very soon from them, so I can sign and I can get my money. I thank you, Almighty God, for this wonderful blessing. And I believe mighty God will release the funds immediately from my ex-employer so I can clear all my debts. Thank you, Almighty God, for this wonderful blessing. And Divine Mercy, I thank you for your continuous prayers on my prayer request. Please do pray so that the money shall be credited to my account
at the earliest. पण आयचो विशय जावन आसा म्हज्या मोगाच्या न्हू हे आयताराची जो मोठो नियाळ जावन आसा साम चॅप्टर 25 वर्स 3 पळया साम चॅप्टर कीर्तनांत 25 ओळी 3 पळया घडी भर आमी तुजेर विश्वास दवरतात तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे ना निराशी जावचे ना तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे ना विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे ना आमी देवाचेर विश्वास दवरलो कोण एकलो तरी निराश जाला की इवन फाटल्या दिसांनी कोण एकलो निराश जाल्लो आसा की आमच्या पुर्वजांक पळया कोण निराश जाल्लो आसा की इवन आमच्या जिवितांत कश्टां आकांताच्या वेळार अंधकाराच्या वेळार आमी त्या देवाचेर भरोसो ताका हात बो मारला त्या वेळार आमी निराश जाला की देवान कोणाक ना कोणाक आमच्या जिवितांत धाडलास आमच्या जिवितांत धाडलास म्हज्या मोगाचे न्हू त्या वेळार कोणाक ना कोणाक आमच्या जिवितांत धाडला म्हज्या मोगाचे न्हू एक बो आपुरबायेची एका भावान भायल्या गांवांत थावन एक टेस्टिमनी धाडली ब्रदर हांव इस्रायल थावन येवचेर आसलो डिसेंबरांत आनी हांव येता आसतना हांवें गाडी बूक केली इनोवा गाडी बूक केली वा खंयची एक गाडी बूक केली आनी आमी जे कुटुंबादार सगळीं आमी त्या गाडयेर येता आसतना ही गाडी बऱ्या रितीन चलतली कांय जावना सडनली म्हणल्यार बरी एक्सिडेंट जालें की एका व्हडल्या खणीन पडली खणीन पडटा आसतना हांव केदांय तुमचे मागणें आयकतलो आनी तितलेच समय म्हणल्यार साम 121 खंय तो येता म्हाका आदार सर्वीस परत आमकां आदार येता हांवें सर्वीस पराच्या आदाराक उलो मारलो थोड्याच वेळांनी आमी पडले स्वता पळयत आसतना आमी खणीत आसा बट पळयत आसतना आमकां कोणाकी मार जावंक ना आनी देवाचो आदार मागल्या वेळार देवान सुमारे 10-15 जाणांक त्या स्वत हाडलो ती स्वात कोणाकी कळी जायना तसल्या स्वात आमची गाडी पडला आनी बॉम्बे या बेंगळुरूचे बस रावले थंय तर 15 जाणां धाटा मोठे आयले आमची गाडये कशे म्हणून वयर दवरले त्याच गाडयेर आमच्या गांवांक आयल्या ब्रदर गाडी कांय जावना आमकांय कांय जावना देवान आमकां आनी गाडयेक सेफ रितीन राखले मात्र न्ही ब्रदर त्या खणींत त्या धाट्या मोठ्या देवान धाडन ती गाडी आमची वयर उखलून दवरली हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक हे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हणल्यार आज आमच्या आदार आमकां कोणातून आदार येता आमच्या आदाराक कोण येता आमी कोणाक हाक बोब मारता कोणाक सोदता कोणाचे भरोसो दवरता मागीर आखरी आमी निराश जाता म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर आमच्या हर एका कश्टाच्या वेळार आमच्या हर एका दुखाच्या वेळार आमच्या अस्कतकायेच्या वेळार त्या देवाचेर मात्र आमचो भरवोसो कांसोवंक जाय पळया हांगा पळय मार्क चॅप्टर 2 वर्स 1 to 12 म्हणशे घडी पळय आमी थोड्या दिसा उपरांत जेजू कफरना पाटी आयलो थंय तो एक घरांत आसा म्हणले खबर जाली हे आयकून इतलो लोक थंय जमा जालो की दारा भायर पर्यंत तांकां जागो नातलो अशें तो देवाचे उतर परगटून आसतना 6 जाण एक कारीगरा ताचे सरशी उखलून हाडून आयले एका आरीगराक ताचे सरशी हाडून आयले पूण लोकांचे खेटी निमती इतलो लोक त्या सुवातेर जमो आसलो की ताका जेजू सरशीन व्हरूंक तांच्यान जालें ना ताका जेजू सरशीन व्हरूंक ताका जालें ना तांकां जालें ना देखून जेजू आसल्या कडेन घराचे पाके सोडून उक्तें केलें आनी आरीगराक तो न्हिदून आसल्या अंतुळा समेत आरीगरा पळय जेजूचे ताचो भरवोसो दवर जेजू गूण करता पातयेनी पळया ताणें कितें केलें पाक्यार चडली ती 4 जाणां आनी त्या आरीगराक घेवन 5 जाणांक सांगाता त्या पाक्यार ती चडली म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या 4 जाणांचो भावार्थ पळया इतल्या लोकांक बरो केलो धनी तो सडवंदार तो तर आमी हाडल्या ह्या आरीगरा बरो करचो ना गी तांच्या त्या भावार्था प्रमाणे त्या पाके ताणें सुटयले त्या पाक्याक थावन दोरयेन त्या आरीगराक जेजू आसल्या त्या स्वत धाडले म्हज्या मोगाचें न्हू जेजून आरीगरा पळोवना त्या पाक्यार कोण चडला तांकां पळयले आनी तांचो भावार्थ जेजून पळयले तांचो भावार्थ म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमच्या कुटुंबाच्या जिवितान पारिवारीक जिवितान आमच्या आज कश्टाच्या जिवितान आज आमी भावार्थान तीर आसूंक जाय आनी आमची पूर्ण पातयेनी आमच्या देवाचेर आसूंक जाय आमचो देव आमचें कुटुंब बांदून हाडटा म्हजो देव म्हज्या घोवाक सारकें करता म्हजो देव म्हज्या बायलेक सारकें करता म्हजो देव म्हज्या भुरग्यांची जिवीत बांदून हाडटा म्हणलो भरवोसो आज आमच्या जिवितान आमी खात्री करूंक जाय आनी थीर करूंक जाय
हांव इतलेंच सांगूंक आशेता की हर एक सकाळी आज देवाचे तुजेर विस्वास दवरता ते निराशी जावचे नात. ह्या 100 जाणांनी त्या जेजूचेर भरोसो दवरलो म्हज्या मगचे न्हू, ते निराश जावंक ना. जेजून त्या आरिगरा पळोवना, त्या 100 जाणांचो बाबार्थ पळयलो आनी म्हणलें उठ हांगा थांव, तुजें हांतूळ घेवन चल तुजें हांतूळ घेवन. कित्याक आज त्या 100 जाणांच्या बाबार्थांत वरी हांवें तुका बऱ्यापण लाभयला. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हज्या मगच्यान परतून त्याच विशया तुजेर विस्वास दवरता ते की तीच निराश जावं ना. वा आरिगरांक हाडिल्ले 4 जाण निराश जाले गी ना म्हज्या मगच्यान. कित्याक म्हळ्यार तांचो बाबार्थ ते जेजूचेर अखंड आसता कारणा खातीर म्हज्या मगच्यान त्या विस्वासान त्या सुवातेर आरिगरा तेणी देंवयली आनी खंडीत जावन तांच्या बाबार्थाद्वारे त्या आरिगराक कंप्लिटली जेजून बरेकण फाटी धाडले. आज म्हज्या मगच्यान आमच्या पारिवारीक जिवितांत, आमच्या जाणट्या जिवितांत, दिसपट्ट्या जिवितांत त्या जेजूचेर आमी पूर्ण बाबार्थ दवरुया. कित्याक ताचेर बाबार्थ दवरतात ते केदीस निराशी जावचे नात. हालेलुया. परतून पळय विलापाच्या पुस्तकांत 3 आनी 25 वेळी पळया. ताची वाट पळोवन रावतल्या मनशाक ताका सत्ताल्या आत्म्याक सर्वेस पोर बरो जावन आसा. परतून मिका चॅप्टर 7:7 पळया. पूण हांव सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो, म्हजी सडवण करतल्या देवाचेर हांव भरोसो दवरतलो. म्हजो देव म्हजे मागणे आयकतलो. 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 म्हज्या मगच्यान आज बावरतना आमी थीर रावया. कित्याक आयचो विशय जावन आसा तुजेर विस्वास दवरता ती निराशी जावचे ना. निराशी जावचे ना. निराशी जावचे ना. जावचेच. आज खंडीत जावन डेफिनेटली तुमी आनी तुमचे कुटुंब बिलकुल निराशी जायनात. परतून म्हणटा साम चॅप्टर 37:34 सर्वेस्पराचेर भरोसो दवर, ताच्या वाटेन चल, देशाचो वारिसदार करून तो तुका उबारतलो. देशाचो वारिसदार करून तो तुका उबारतलो. देशाचो वारिसदार करून तो तुका उबारतलो. तुका उबारतलो. म्हज्या मगच्यान तात्कालीक काणयेक, पोकळ्या गाजाल्याक, संवसाराच्या राटावळ्याक ना संवसारान आज बुलयल्ल्या बुलोवण्याचेर आमी पातयेवचे नाका. ते आमी निराश जातल्या जाल्यार आज देवाचे उतर तुजेर विस्वास दवरता ते निराशी जावचे ना. निराशी जावचे ना. जावचेच ना. पूर्ण विस्वास दवरया. पूर्ण विस्वास दवरया ते जेजूचेर, पातयेवचे जेजूचेर. तोच आमचो आदार म्हणून आमी भरोसो दवरया. खंडीत जावन डेफिनेटली आमी परतून रोयत जाता आनी आशिर्वादांनी भरता. जाणेकली आमचे दोळे आमी दंपया, आमचो हात जातालो आमच्या काळजा दवरल्याला उक्तो दवरया. त्या सुम्या लागी ताची सकत आनी कृपा ह्या वेळा मागोवन घेवया. मोगळा जेजू प्रत्येक तरान आयचो दीस आमी तुज्या आतां समर्पीत करता आसतना आयचे दिसा कितले पयणारी आसात, कितली बाबडे बऱ्या कामां हात घाला, कितले लोकांचे आज कितें ना कितें समस्या आसा, गरजो आसा, पिडा आसा, कश्ट आसा. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणा एडमीट केला, कोणा ब्लड टेस्ट आसा आनी विंगड गरजो आसात, कोणाचे एग्जामी आसात. ह्या सगळ्या गरजां हांव तुज्या भुरग्याक राख आनी सांबाळ. तुज्या भुरग्यांचेर आज दाय दाखय जेजू. आज तुजेर पातयलो कोणी निराश जावचो ना. आमी विस्वासान ह्या लायनीर आसली मात्र न्ही, ह्या मागण्या खातीर मात्र न्ही, सगळ्या संवसारांत आसल्या तुज्या भुरग्यांचेर आशिर्वादां, बेसांवां, पदवी, कृपा देवे म्हणून आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें अनाउन्समेंट मेच्या 22 तान 25 तारीख पर्यंत सेंट जोसेफ कॅथेड्रल आबुधाबी त्या सुवातेर सांजे 6:30 मिसाच्या उपरांत ही रिती आसतली. दयाकन सगळ्या मंडळांतर मागया आनी विशेष सुमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. Praise the Lord. My name is Alan Nixon Mascarenhas and I am speaking from Bombay. I would like to share my testimony today. In the month of November last year, my company told me to find another job as they would be laying off people. I was really tense regarding my future. We contacted Brother Prakash and his team and they gave us the word of God, Psalm 91 verse 15 and Philippians 4 verse 6. And we kept on repeating the word of God day and night, daily, every day.
In a few days' time, I received an interview call from a very good company, and the Lord helped me in cracking this interview, and I got selected. I want to praise and thank the Lord for His mighty works in our lives, and also thank Brother Prakash and his team for giving us the Word of God and praying for us. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. हांव एस नगरतावन उलयतां. देवान म्हज्या तें केल्ल्या सर अजापां खातीर हांव टेस्टमनी दिवंक शेतां. म्हज्या दोंपराचें गांठ कठीण दूख आसलें. सकाळीं सांजेर आनी दनपारां मागण्यान भाग घेवन देवा कडेन मागलें. आतां पांयांची गंठेची दूख कंप्लीट गूण जाल्या आनी कितले वेळ धिमी घालून की म्हाका पुरासाण जायना. दुसरे टेस्टमनी आमचें घर भाड्याक नासतना कालीस आसलें. आतां एक बरी फॅमिली येवंक मागलें आनी एक वर्स भाड्याक कोणी येनासतना कालीस आसलें. आतां बरी फॅमिली भाड्याक येयल्या. इतले व्हडले अजाप केल्या देवाक हांव काळजांत नरकां दितां. तशेंच आमचें तें ओब्बावर्थ आसा केल्ल्या ब्रदर प्रकाश तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. लव यू जीजस, ट्रस्ट यू जीजस, प्रेज यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव म्हजे दुवेची टेस्टमनी दिवंक येतां. म्हजे दुवे पांयेचे दुखेन शिको मस्त कश्ट मारताले. ते हॉस्टेलांत आसलेले. ते दुखे वरवीं प्रिंसिपलान ताका घरा रेस्ट घेवंक धाडले. तेन्ना हांवें 3 वरांच्या आराधनार जिजू लागीं मागलें ताका आमचे गांवांत सीट मेळचें पासून, आनी सीट मेळ्ळ्यार हांव टेस्टमनी दितां म्हणलें. आतां ताका लागीं सीट मेळ्ळा आनी सदां कॉलेजी वयती आसाय. इतले व्हड अजाप केल्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. थँक्यू जेजू. प्रेज द लॉर्ड. ही टेस्टमनी दिवंक लेट केल्ल्या खातीर जेजू कडेन बोगसणें मागतां. तशेंच आमचे खातीर मागले ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाक देव बरें करूं म्हणटां. हांव मुंबयच्यान उलयतां. हांव सुमार 1 म्हयन्या पयलें स्टुलार्थान देंवतना व्हडलो आवाज जावन उदरींच पडली. हांव पुडले प्रकार हांवें चिंतलें म्हजो मांडो आनी पॅकार्ड गेलें म्हूण, कित्याक म्हाका पयलेंच डिस्क प्रॉब्लेम आसलें. त्या घडये हांवें कंटिन्यूस देवाक उलो मारलो आनी थंयच बसून मांडो आनी पॅकार्ड चॅक करून पळयलें. दुखी नातलें, रागत येवंक नातलें. पडटना म्हाका उखल धरले बरी जालें आनी म्हाका खात्री जालें की खंयच्याय घडये उलो दिल्यार तक्षण जेजू लागीं आसा म्हूण. फुडले दीस म्हजें सकाळींचें आनी दनपारांचें डिवायन मर्सी मागणें जाल्लें. हांव घरा एकलींच आसल्यार आय ऑलवेज फील द प्रेझन्स ऑफ गॉड. उपरांत म्हाका दव्या हाताचो एल्बो दुखूंक लागलो. एक्सरे काडून पळयतना हार्ट तुटलां, ऑपरेशन करचें म्हूण डॉक्टरान सांगलें. आतां हांव ऑपरेशन करून प्लास्टर घालून मस्त बरी आसा. म्हाका दूख कांयच कळोंक ना. हांव ब्रदर प्रकाशाचें डिवायन मर्सी प्रेयर 2 वर्सांत हांव आयकतां. हें मागणें सुरू करच्या पयलें म्हजो मुक्काल बायबल वाचून जाल्लो तरी एक वर्ड ऑफ गॉड म्हाका उडास नातलो. आतां म्हाका 45 वर्ड ऑफ गॉड बाहेड गुत्तात. हांव सदांच रस्त्यार चलतना न्हिदतना कसलेय प्रॉब्लेम जाल्यार हांव म्हणून आसता. कोणेय म्हाका माग म्हळ्यार तांचे खातीर वर्ड ऑफ गॉड दिता आनी तांचे खातीर हांव मागतां. न्हिदतना म्हणान जाल्यार थंयच म्हाका बरी न्हीद पडटा. आतां जेजूस आमचो डॉक्टर, ही इज द मायटी हिलर. देवाचेर आमचो इतलो भवट घट करूंक शिकयल्ले आमच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी आमकां शिकून दिवच्या सगळ्या पाद्राबांचो हांव काळजांत उपकार बावडटां आनी तांचेर देवाची धाराळ आशिर्वादां पडोवन दीत आनी तांची शिकवण संवसाराच्या हर एका कोणशाक पावोवन दी म्हूण मागतां. थँक्यू जीसस, प्रेज जीसस, लव यू जीसस, एडोर यू जीसस, हालेलुया.